Welcome back. Goa government is not in the mood to have an out-of-the-court settlement of Madai River water dispute between the two states. Goa Chief Minister Parsekar has rejected Karnataka's proposal, saying, let the dispute be resolved through the Madai Water Disputes Tribunal. His Karnataka counterpart Siddaramaiah through a letter had sought an appointment with Parsekar to discuss on finding an amicable solution to the dispute out of the tribunal. Goa CM Lakshmikant Parsekar has categorically said in his letter to his Karnataka counterpart Siddaramaiah, and I quote, "Since the matter is pending before the tribunal and the case is proceeding at a fast pace, it will not be appropriate to hold a dialogue on the issue to find out an amicable solution outside the purview of the tribunal." Siddaramaiah through a letter had sought an appointment with Parsekar to meet a delegation of ministers and opposition leaders from Karnataka to discuss on finding an amicable solution to the dispute. Responding to Parsekar's letter, Karnataka Water Resource Minister M.B. Patil said, and I quote, "It was an unfortunate development. The talks would have helped farmers of North Karnataka region, which is facing acute shortage of drinking water. People, especially farmers of Dharwad, Belgavi districts in North Karnataka, have been on roads since months seeking water from Madai River as the region is hit by a severe drought this year. Karnataka is seeking to draw water from Kalsa Bandura streams, the tributaries of Madai River, into Malaprabha River to quench the thirst of people of several towns and villages including Hubli and Dharwad." Bureau Report, Prudent. Education Minister Lakshmikant Parsekar wants to spread the wings of Kujira Education Complex pattern in other main cities in the state. Land for Margao has been identified and the decision is expected within a week's time. Parsekar also accepted that there is a fault at the present Kujira Complex entry-exit point at Bambolim, leading to traffic chaos. He feels such faults should not repeat again. Kujirat planning करता असताना जशी एंट्री दाखयली तशी बाहेर सरपाक प्रोविजन करूंक ना त्या वेळार प्रत्यक्ष प्रॅक्टिकल प्रॉब्लेम थंय गेल्यानंतर लक्षात येता. इतल्या मोठ्या संख्येन एकीकडे इन्स्टिट्यूशन्स येतकीर तिचर वाहतुकीचो कितलो परिणाम जावंक शकता, केदो पेज येवंक शकता आणि सगळी इन्स्टिट्यूशन्स पर्टिक्युलरली एकाच वेळार सुरू जाल्यामुळे आणि एकाच वेळार सुटल्यामुळे ह्यो काही गोष्टी ज्यो पयले एप्रिहेंड जाल्यो ना, लक्षात येवंक ना, त्यो आतां येतात. ताच्या खातीर आउटलेट खंयच्या तरी आमी करतले आणि दुसरे कडेन हांगासरल्यो त्रुटी ज्यो आसात ते दुसरे कडेन प्लॅन करता आसतना वी विल ओवरकम दम. कुजरा कॉम्प्लेक्सांत जशी जशी स्कुलां वतली तशें तशें तिचल्ल्यो त्रुटी आसात त्यो दिसत रावतल्यो. केवळ पणजे पुरतो करूनय जायना, असलो मडगांव करूंक जाय, फोंड्या करूंक जाय, वास्कोय करूंक जाय, पूण स्पेस इज द कन्स्ट्रेंट. कुजरा फाटल्यान आसता आसतना दुसऱ्या सुद्धा शहरांचे आमी अशेच प्रकारचे प्रोजेक्ट करपाचो प्रयत्न आसा. दुसरे टार्गेट कशें दवरला तुमी दुसऱ्या शहरांनी तशें? मडगांव हो एक नेक्स्ट टार्गेट आसा. हांवें डायरेक्टराक एक आठवड्या भितर ह्या विशयाचेर बसया म्हणून जमीन बी आयडेंटिफाय. हय जमिनींतली आयडेंटिफाय जे सामकी जी प्रिकेरियस सिच्युएशनान स्कुलां आसात तांकां भायर काडूंकूच जाय. Kankonkars are aggrieved with the system of sub-registrar's office. They said the officials in Kankon office make the common man slog to get a simple work done. Aam Aadmi Party members informed that even after paying fees for the work, a common man has to wait for the outcome. When questioned, Sub-Registrar Premanand Desai refused to speak on camera, saying it's a routine system. Civil registration जे ऑफिस आसा आणि सब रजिस्ट्रार ऑफिस त्या ऑफिसान सुद्धा असे खूपशे इश्यू आसा की जेन्ना सामान्य मनीस वता वतगीर ताका जो रिस्पॉन्स आसता ताजे कडल्यान फी भरून घेतात, ताजे कडल्यान सगळें करून घेतात, पण ताजे नंतर ताजें काम जावपाक जे 15 किंवा 30 दिसाचो जो टायमींग आसता ताजे बदला एक वर्स सुद्धा लागता. जेन्ना एका गव्हर्मेंट ऑफिसान आमी एका कामाची फी भरली की त्या ऑफिसाची जबाबदारी आसपा जाय की बाबा तें काम कंप्लीट करून त्या मनशाक मेळपा जाय. नाजाल्यार हें जर काम जर पणजेची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा जाल्यार ही फी पणजे भरपा लावपा जाय. काणकोण भरून फायदो ना. जेन्ना काणकोण ऑफिसाक आमी रेवेन्यू दिता, काणकोणचे थ्रू तो रेवेन्यू वता, तेन्ना तें काम काणकोणानूच जावपा जाय. आनी काणकोणच्या खंयच्याय एक सिनियर सिटीजनाक जर लोक सांगतात की बाबा तूं पणजे वचून हें काम करून घे जाल्यार तें शक्य ना. हें तुमच्यान जर करपा जायना, हिंगा ती शक्य ना, तर तुमी सांगचें एप्लिकेशन बाबा पणजेच दी डायरेक्ट, आमचे कडेन आमी ऑथॉरिटी न्हू.
हे तेणी सांगपा जाय की तुमी हिंग एंट्री घेताय फी घेताय आनी फी घेवनूय तुमी त्या मनशाक त्या टायमा भितर येता तुमी कोणी वच मडगांव वच हें सारकें न्हू. When we questioned Sub-Registrar, he refused to speak on camera, but said this system in Concon is a routine affair. पसंत धाडटाय पयली डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार सावता धाडटाय मडगांव कळ्ळें तुका तें समाधी ना तेजे वयर ऑफिस आहा सेकंड फ्लोराचेर डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार सावथेकून धाडटाय ते मागीर सगळे चेक करान मागीर पुणे धाडटाय कळ्ळें तुका तेंगे पणजे आसता लागीं धाडूं आपूण गरजेन बी कोणाक कोण हें जालें लेट जालें तर लोक चड वयता पळय अर्जन्सी आहा ते तेजेसून करून धाडिताय ते तेंगे सगळ्या लागीं सगळे 5ची फायली जाल्यार एक बरोबर जायना न्हू कोणाक अर्जन्सी आहा तेसून धाडिताय पूण जाले खरे गेले दिले आतां 10 महिने जाले एप्रील मातशें मिडिया बिडिया म्हाका सांगतलो तांचे सांगला तूं थिंग वचाय आनी ट्रेनिंग आसा थिंग वचून तुमी हें करप आमकां सांगतलें ट्रेनिंग काम केलें ना तशें आमी गेलचे आसले जबाब दिसता न्हू तुमी दिसता पळय म्हाजें कांय ट्रेनिंग ना आमच्या सभांक बरो आसा आमकां कशें सांग पडटा तें. Babesh Borkar for Prudent. Let's take a short break. Stay tuned.